हो, माझी वाट घेतली. कार्निवाल आयच्यान सुरू. आमच्याबरोबर कार्निवाल इनॉग्रलाक आमच्यावर आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेठ तानावडे, आमचे जीटीडीसी चेअरमॅन आणि सालिगांवचे आमदार बाब केदार नाईक, तशेंच आमचे सीसीबीचे मेयर बाब रोहित मोन्सेरात, आमचो डायरेक्टर केदार नाईक, तसोच एमडी जीटीडीसीचो कुलदीप आरोलकर, सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स, व्हड संख्येन आयिल्ले डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट, इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट, आमचे गोंयकार पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो, we have Carnival is one of the major festival of Goa. Starting from 1965, this festival has continued, and year to year it has been growing. The last 4 वर्सां, along with our chief minister, we have been ensuring that more focus is on tradition, and that is how we announce tourism. आज tourist जो येता, international जाल्यार domestic, wants to see what is the cultural side of Goa, what is Goa beyond beaches. आनी ताज्या खातीर कार्निवाल, शिगमो, चिखलकालो, सांव जुआंव असले फेस्टिवल्साक सीएमाच्या आदारान we have announce these festivals, so truly we can see the heritage and culture and tradition of the state of Goa. आज 14 फेब, सगळ्यांक हॅपी व्हॅलेंटायन्स डे. तशेंच आयच्या दिसा कार्निवाल सुरवात करता आसतना पणजेच्यान सुरवात जाता आनी this celebration will be there for 4 days, आज, फाल्यां, परवा आनी एरवा, आनी ताच्या मागीर लेंट सिजन सुरू जाता. सो कार्निवालाक व्हड संख्येन आयिल्ले ट्युरिस्टांक सगळ्यांक welcome करता. Let them be a part of our celebrations. This is the time to clap, sing, music is around and a lot of celebrations. So I request all of the friends who have come all the way to be responsible, be a part of the Goan culture, enjoy it, and ensure that this type of carnival, as we boost it, allow the tourists to come every year for more and more. हांव मुख्यमंत्र्याक thank you म्हणटा की ताज्या आदारान Carnival we be able to grow year to year आनी तातूंतल्यान शोकेस करता आसतना गोंय एक प्रिफर्ड डेस्टिनेशन ट्युरिजमाचें. Carnival attach to the community of Christian जरी म्हणलें आमी, it is a part of communal harmony. Every religion, every caste, everybody comes and celebrates, not only as performers but also comes here and is a part of this celebration. आयच्या दिसाक सगळ्यांक तुमकां कार्निवालाची परबी दिता. सुरवात करता आयच्या पणजेंतल्या कॅपिटल सिटीत अरे सोपयला मरे. कार्निवलाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. कार्निवल एन्जॉय करपा खातीर पुराय स्टेटींतल्यान इंटरनॅशनल आनी नॅशनल ट्युरिस्ट हे 14 तारखे दिसा खास करून पणजेत येता. ह्या कार्निवलान जशें म्हटलें त्या प्रमाणे आमी कल्चरल ट्युरिजम खूब मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करता आनी being a Goa is a touristic state, cultural promotion, जावं तो कार्निवल आसतलें, शिमगो आसतलो, चिखलकालो आसतलो, वेरियस फेस्टिवल आमी सातत्यान प्रमोट करपाक लागला. There is an calendar years of the festival, okay, for the म्हणजे एज अ ट्रेडिशनल आमी ट्युरिजम प्रमोट करीत आसा. आयच्या ह्या कार्निवलाक म्हज्या बरोबर आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, rest all the dignitaries, GTDC chairperson Kedar, various लोक जे हांगासर आसात, तांकां हांव परत एकदां खूब खूब शुभेच्छा दिता. सातत्यान गोंय हें ट्युरिजम डेस्टिनेशन म्हणून प्रमोट करपा खातीर Carnival also plays the important role. The king momo हो कंटिन्युअसली फुडले 8 दीस गोंयांतल्या वेगवेगळ्या शहरांनी कार्निवल व्हडा उमेदीत सेलेब्रेट जातले. सगळे समेस्त गोंयकार हे कार्निवलात पार्टिसिपेट जाता, हे कार्निवल एन्जॉय करता आणि हे कार्निवल हे as a being a tourism state, which is very important for us, त्या खातीर आयच्या कार्निवलाक आमी पणजेंतल्यान सुरवात करता. विवा कार्निवल! विवा विवा! Very here. Without missing you come. For Carnival you come? I am really enjoying. It is just like a Goa festival. It is, sir, it is just like a Dasra festival. Karnataka Dasra festival. Similar to Dasra festival. It is a global festival. I love Goans. Thank you.